बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भौमगच्या इष्टनो नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलिती याजक, सोमेस्त कर्मेलिती याजकांचे नावे आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक मोगान स्वागत म्हणता. आज सप्टेंबर महिन्याची 4 तारीख, सध्या काळाच्या 22व्या हप्त्याचो सोनवार. आज आमी वितोरबेची सा रोज एक अंकवार हिचो उडास आमी काडटा. जुलैच्या 9 तारखेर 1233 इसवेंत जल्मल्ली ती मार्चाच्या 6 तारखेर 1251 इसवेंत इटलींत अंतरता. तर आता आयच्या वाचपाक आनी नियाळाक आमी मुखार सरया. तुमकां कळीत आसा, आमी ह्या दिसांनी कोलोत्से घरांक बरयल्ल्या पत्रांतली वाचपां वाचता. येवच्या मंगळार म्हणसर सा पावलोन कोलोत्से घरांक बरयल्ल्या पत्रांतली वाचपां आमच्या नियाळाक आसतली. आयचे वाचप पयलो अध्याय वोळ 20:1 तावन 20:3 पर्यंत. सा पावलोन कोलोत्से घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, तुमी एका काळार ताचे तावन पयस सरल्ल्यात. तुमच्या खोट्या करण्यांक लागून तुमच्या काळजांनी तुमी द्वेष आटोवन आसल्यात. पूण आता क्रिस्तान आपल्या मरणा मरिफात ताचे कुडीतय तुमकां राजी केल्यांत आनी देवासमोर बागेभोंवतू खतावीण आनी निरापराधी कर्ण तुमकां भेटोवन दिल्यात. देखून तोवळ तुमकां लाभल्ल्या सुवार्तेच्या बरवशतावन पयस सरनासतना तुमच्या भावार्थांत तुमी थीर रावचे आनी घट रोंबोचे. ही सुवार्ता संवसारांत सगळ्यांनी परगट जाल्या. म्हाका पावलाक हे सुवार्तेचो सेवक नेमला. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. भावनो आनी भयणीनो, पेंग्विन एक सुकण्या जात तुमी पळयली आसतली. उबे रावन आसताली, सडता. आनी त्याच सुकण्याच्या आकारान जायते कडेन आमकां डस्टबिन्स पळोवंक मेळटात पार्कांनी पुरा. सो आतां तुमकां कळ्ळें न्ही. रूप पळोवंक ना तरी व्हिडिओर टीव्हीर तुमी खंडीत जावन पळयलां आसतले पेंग्विनाक. आता हे पेंग्विन कशे एकामेकाक ऊब दितात. प्रत्येक जावन तांणी हिवाळ्या गांवांनी आसचें, हिवाळ्या सुवातेनी. तर ते एकामेकाक कशे ऊब दितात. तांणी सांगाता एका जम्यांत आसतना, एका ग्रुपांत आसतना एकामेकाक कशे ऊब दितात. भावनो आनी भयणीनो, तुमी पळयलें जाल्यार ती एका सर्कलांत सांगाता रावतात, म्हळ्यार एकामेकाक लागून. आता खंडीत जावन एकामेकाक लागून रावतना
मोद्दे कोण आसा ताका चड ऊब मेळटा, कित्याक म्हळ्यार ताच्या भोंवतणी दुसरी सुकणीं आसात, पेंग्वीन आसात देखून ताका ऊब चड मेळटा. पूण तेंचो कोण देगेर आसा पळया, कोण भायल्या कुशीन आसा पळया, ताका चड ऊब मेळना, बदलाक ताका चड हिंवक येता. आतां अशेंच उरलीं जाल्यार कितें जाता, मद्दे आसल्ल्याक चड ऊब मेळटा आनी भायल्यान पोंतार आसल्ल्यांक चड ऊब मेळनासतना तांणी हिंवांत मरची साध्यताय आसा. तशें मरोंक सोडटात गे तीं? ना, तीं कितें करतात गे म्हळ्यार रोटेशन काण घेतात. रोटेशन म्हळ्यार तीं गोंदूच आसतात. सो गोंदूच आसतना मोदें आसुल्लो भायर येता, भायर आसुल्लो मोदें येता, अशें सगळ्यांक ऊब मेळचे बरी तीं पळयतात. म्युजिकल चेर आमी गेम खेळटा न्ही गे, त्या लेखान म्हणयेत सांगाता रावतात एकामेका लागून. अशें आसतना तीं गुवनूच आसतात, रोटेशन घेतात आनी अशें रोटेशन घेतिल्ल्या वेळार मोदें आसुल्लो भायर येता, भायर आसुल्लो मोदें येता, अशें सगळ्यांक ऊब मेळचे बरी तीं पळयतात. आतां तुमी विचारूंक पुरो, फादर तुमी पेंग्विना विशीं कित्याक उलयतात? सा पावलो आईच्या वाचपान कांय तांचे विशीं उलयते ना. मागीर तुमी काल्याक पेंग्विना विशीं उलयते आसात म्हूण तुमी विचारूंक पुरो. तुमी जर अशें म्हणटात जाल्यार सारकें तें. आयच्या वाचपांत सा पावलो पेंग्विना विशीं उलयते ना, पूण ह्या पेंग्विनाची रीत आसा पळया, वा तांचे एक उदाहरण आमकां आईचें वाचप समजूंक सुलभ करता. आतां आयच्या वाचपांत आमकां दिल्यात खाली 3 वळी. तांतली एकच एक वळ हांव घेता, ती जावन आसा पयली वळ. तो म्हणटा, तुमी एका काळार ताचेतावन पयस सरल्यात. यू वन्स वर एलिनेटेड. पूण आतां कितें केलां? क्रिस्तान आपल्या मरणा मरिफात तुमकां मोदें हाडलां. तुमी एका काळाक पयस पावल्यात तुमच्या स्वार्था वरवीं, तुमच्या पातका वरवीं, आनी आतां जेजून ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा मुखांतर पाटी हाडल्यांत. हें समजूंक सुलभ आसा. तुमी देवातावन पयस पयस पावल्यात आनी जेजून तुमकां देवातें लागीं हाडलां. तुमी पयस पावल्यात म्हणटना देवाचो मोग, देवाची ऊब, देवाचो उजवाड तुमकां मेळना. तेन्ना कितें जाता? ह्या पेंग्विनाक हिंव केल्ले पळय, आमकांय हिंवक येता. आमी काळोगान सांसपतांव, आमी हिवान आकुट्टांव. आमकां खंडीत जावन देवाच्या मोगाची, देवाच्या उजवाडाची, देवाच्या काकुळतेची, देवाच्या जाणवायेची ऊब जाय. आनी ती ऊब कोणें केल्या? जेजून दिल्या. आमकां मोदें सेंटराक हाडलां आनी थंयसर आमी देवाच्या मोगाच्या उबेन जियेशें केलां. आतां अशें करचें थंय मोगाळ भोवन आनी भयणो, जेजूनच देगेक वेचें काम केलां. आतां पयस आसल्ल्यांक मोदें सेंटराक हाडिचें जाल्यार
तो धरूंक मेळटा जाल्यार ताचो हात धरून ओण नडयेत. पूण धरूंक मेळना जाल्यार कितें करचें? तो मस्त पयस गेला जाल्यार कितें करचें? हांवें थंय वचचें पडटा. हांवें थंय वचून ताका धरून इशीन हाडिचें पडटा. न्ही गे? ह्या देखून सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत सांगचे प्रमाणे he became poor so that by his poverty you might become rich. देवू दुबळो जालो वा जेजू दुबळो जालो आणि ताच्या दुबळ्यापणा मुखांतर ताणें तुमकां ग्रेस्त केली. आणि एकडच्यान तो म्हणटा फिलिपीकारांक बरयल्ल्या पत्रांत, तो आपणाच्या समासमपणाक लोबदोन रावलो ना, बगार ताणें आपणाकच खाली केलो. पळय कितली अपुरबाय. ताणें आपणाकच खाली केलो कित्याक? आमकां उब दिवचे खातीर. आणि ती उब खंय मेळटा? देवा थंय सेंटरांत. आणि आमी देवातावन मस्त पयस आसल्याव देखून, आमी ताच्या हाताक मेळनातल्याव देखून तो आमी आसल्या जाग्याक आयलो. तो देवाचो पूत जाल्यार तो मनीस जालो. आणि आमचे बरी जावन ताणें आमकां पाटी देवा थंय हाडलें. भाऊनो निबडीनो, जेजूची सगळी जिणी तुमी पळयली जाल्यार जेजूचे मिसांव आसलें मार्जिनाक वेचें. मार्जिन म्हळ्यार ह्या पोंतान कोण आसा पळया थंय वेचें. इंग्लिशांत पेरिफेरी म्हणटात. कोण पस्त पयस आसा, कोण देगेन आसा, कोण पोंतान आसा, तांकां पावचें आनी तांकां मोदें सेंटराक हाडचें तसलें काम. आनी अशें पोंतान पोंत वचून जेजू म्हणूंक लागलो की मोगाळ भावा भयणी, तुवें हांगा पयस रावचें म्हूण ना, तुवें ह्या मार्जिनांत जियेचें म्हूण ना, तुवें ह्या पोंतार जियेचें म्हूण ना, हांगा ये. आळे तुका बापाच्या काळजांत सेंटरांत तुका एक जागो आसा. थंयसर तुका उसवाड आसा, थंयसर तुका उब मेळटा, थंयसर तुका सांगात आसा. तूं कालें करताय हांगा रावून? जायते पोटी आमी असली वर्दी आयकल्या. थोड्या बऱ्या मनाच्या मनशांनी वाटेर पडून आसलेल्या मनशांक प्रत्येक जावन डस्टबिनान गी वा बस स्टँडान गी वा खणयेन गी पडून आसलेल्या मनशांक उखलून व्हरून तांच्या आश्रयांत जागो दिल्लो, तांची शुश्रूषा केल्ली. मदर तेरेजान हेंच काम केल्लें न्ही गी? एका अर्थान ते सांगताले की मोगाळ भवानी भयणी, तुवें हांगा ह्या डस्टबिनान पडून आसचें न्ही, तुवें ह्या हांगा कोणान पडून आसचें न्ही. आळे तुका हांगासर जागो आसा. थोडे पोटी दादले पियोन पडून आसल्या वेळार मार्गार गी, खणयेन गी आनी खंय गी वाटे देगेर गी तांची भुरगीं वा तांची पतीन येवन तांकां घरा आपोवन व्हरतात. आनी त्या एका करणे मुखांतर सांगतात की तुका हांगा जागो न्ही, तुवें हांगा मार्गार पियोन पडून लोळचें न्ही. आळे तुका तुजेंच म्हणलें घर आसा, ये घरा ये. जेजून हेंच केल्लें. आमी पोंतार आसतना आमी देवातावन मस्त पयस पावल्ल्या वेळार आमकां ताणें पाटी बापाच्या मोगा थंय हाडलें. जायत्या कारणाक लागून त्या काळाच्या लोकांक ही वांत आंकडूंक सोडुल्लें. म्हळ्यार जायत्या कारणाक लागून हो लोक देवातावन पयस पावल्लो वा देवाचो मोग अनुभव करूंक पावनातलो. जावं पुरो दुबळीकाय, जावं पुरो ते परकी पेगन्स जुदेव न्हय आसले,
जावं पुरो ते पातकी, जावं पुरो समाजेन तांकां पयस दवरलेलें, जावं पुरो हेरांनी तांकां आडायिल्लें, ते जावन जेजू सरशी येताना तोंडाम वगेच राव बार्तिमेवाक सांगले बरी हेरांनी तांकां आडायिल्लें. पूण आतां जेजू कितें करता, तांचे सांगाता वेता, तांचे सांगाता तो जेवता, तांचे सांगाता तो पियेता, तांकां आपणाच्या सांगातपणान तो फाटी हाडटा आनी म्हणटा की अळे तुमी विंचून काडलेली पोरजां, तुमी हांगसर लोळोन आसचे न्ही, बगाड बापाच्या लागीं आसून ताच्या मोगाच्या उबेंत जिवंक आपयिल्लेले व्यक्ती. भोव न्ही बडिनो, आमकां जेजून पयस तावन लागीं हाडला. ताणें आमकां आरावन धरला आनी त्या बापाच्या उबेंत तो आमकां सांबाळती आसा. पेंग्विनाची उदाहरणें दिल्लें उडास दवरा. ती रोटेशन घेवन हर एका सुकण्याक, हर एका पेंग्विनाक ऊब मेळ अशें करतात. आनी हांवें म्हळें जेजूनी आमकां बापाच्या मोगाच्या उबेच्या जाग्याक हाडला. तर आतां कितें करचें आमी? जे कोण बापाच्या मोगाच्या उबेतावन पयस आसात तांकां मोदें सेंटराक हाडचें काम आमी करूंक आसा. तांणी बापाच्या मोगाच्या उबेंत वाडच्याक आमी आदार दिवंक आसा. तांकां थंयच कोणशार हिवांत आकुण मोरच्याक सोडचें न्ही, बगार ताका हांगसर आमी हाडूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार हर एकल्याक देवाच्या काळजांत जागो आसा. ताच्या उबेची हर एकल्याक गरज आसा. आनी कोणेंच हांव पयस आसा, म्हाका सकडांनी सांडला म्हणच्या बोगणांत जियोंक नजो. तर म्हजें आनी तुजें मिसांव कितें म्हणून सान पावलो हांगा स्पश्ट सांगता. कोण पोंतार आसा, कोण मार्जिनर आसा, तांकां मोदें सेंटराक हाडचें काम. तयार आसाय तूं? भोव न्ही बडिनो, आयच्या किर्तनांत किर्तनगार म्हणटा देवूच म्हजो आदार, देवूच म्हजो आदार, म्हज्या जिवाचो राखणो, तो म्हाका नीत करून दिता. ताचे विणे म्हाका दुसरो आदार ना. देवाच्या उबे विणे दुसरी ऊब म्हाका जिवंत दवरूंक सकना. ताचे तोन मात्र हांव जिविताचे उदक पियोंक शकता. तर आमी तेणे हेणे धांवचें नाका, बदलाक देवाच्या उबेंत सदांच जिवंक प्रयत्न करया. आनी ह्या दिशेन आमी करचें प्रयत्न देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें तें जावं दी म्हूण मागून हें किर्तनांत आमी मागया. श्लोक. देवूच म्हजो आदार, देवूच म्हजो आदार. तुज्या नांवाचे पदवेन म्हाका निवार देवा, तुज्या बळान म्हाका नीत करून दी. म्हजें मागणें आयक देवा, म्हज्या उतरांक कान दी. देवूच म्हजो आदार, देवूच म्हजो आदार. सर्वेस परस म्हज्या जिवाचो राखणो हें हांव जाणा. देखून
दादोशी मोनान हांव तुका यज्ञ भेटयतां आनी तूं भोव कनवळ म्हणून तुका वाकणटा. देवस म्हजो आदार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. मोंती सायबिणीच्या नोवेनाचे मागणे. ये बाळोक मोरये, सर्वेस्परा देवान तुका जेजूची आवय जावन वेंचून काडली आनी सबार देण्यानी तुका नेटयली. ह्या खातीर आमी तुजे सांगता संतोष पावता आनी देवा बापाक अर्गां दिता. तुज्या जल्मा वरवीं तुज्या कुटुंबांक तुवें संतोष हाडले. तुज्या जिणयेन सडवंदराची आवय जावन मनशा कुळाक तुवें व्हड उपकार केलोय. आमची सडवण जावन तुवें सहकार दिलोय. ह्या खातीर आमी तुजो उपकार पावुरता. हांव सोम्यांची चरण दासी म्हूण प्रसारून देवा मुखार संपूर्ण खालती जालय आनी देवाच्या कुशेक तुज्या जिणयेन पयलो जागो दिलोय. त्यागाची आनी कश्टांची तुजी जिणी आमकां प्रेरण दिता. देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमल्या आसता आमच्या कुटुंबाचेर तुजी दाराळ आशिर्वादां मागोवन दी. आमच्या कुटुंबान मोग, एकवट आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. कुटुंबान संतोशाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर. हे मोरये, तुजे बरी खालती जावंक आमकां शिकय. देवाच्या उतराक पाळो दिवन त्या प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी. सर आमच्या कश्टान, दुखान, विघ्नांत आनी अनवरांत आमकां तूं पाव. आमच्या जिवनाक गरज पडचें सर्व तुज्या पुता लागीं मागून दी. ये बाळोक मोरये, तुका मान करूंक व्हडा संतोशान आमी फुलां हाडून आयल्या. आतां ती आमी तुका भेटयता. ही ल्हान कानीक तुका मानवून दी म्हूण मागता. कशी ही फुलां तांची सोबाय आनी तांचो परमळ आपल्या बोवारी प्रसार करतात गी, तशें आमच्या बऱ्या उतरांचो, करण्यांचो आनी बऱ्या जिणयेचो परमळ आमचे बोवारी प्रसार जायचो कर म्हूण मागता. आमेन. कार्मेल सायबिणीचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाकणता. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन वेंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येता आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरता. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मोरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये
म्हजी मागणी तिरस्कार करी नाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस हांव मागता. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर चार्ल्स जॉन मुना, कर्मिलीत भाऊ आमच्या आफ्रिकेच्या टंझानियांतलो, जेडिन मॅथ्यू लाझरस आसनसोलतावन, लुईजा मेरी लूकस फर्नांडीस सावंतवाडी महाराष्ट्रातावन, अश्मिता डिसोजा उडुपीतावन, सेलिन लोपेस होन्नावर कारवारतावन. तुमच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक आमी अर्घ दितना देव तुमचेर धराळ आशिर्वादां वचून दी म्हणून आमचे मागणे. देवादीन कार्मेन डिसोजा वाकोला मुंबई आनी हॅन्सल जॉना कार्डोजा अंधेरी मुंबई तावन सर्वीस फॉर देव हांकां सस्तीक विशय फावो करनी म्हणून आमी मागता. तर अपुरबायेचो दीस सोनवार तुमकां मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा. हो नियाळ हेरांक धाडूंक विसर नाकात. जर तुमकां हो नियाळ वेळार मेळना, कोण धाडटात धाडूंक विसरतात वा लेट करून धाडटात जाल्यार
तुमचें नांव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सअप करा. हांव आदल्या दिसा रातींच तें धाडून दितां. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.